थोडी बरोबर तिथले तर द्या मग तुम्ही मला स्पिकरा परत कमी टाइम दिता स्पिकरान 24 दिना जाल्यार स्पिकराचो मान दवरून 24 वरांनी पयलीं उलोवया मग कोणाचे मागतले कितें करता तें मातशें राव मरे म्हाका ताणें म्हाका 24 वरां दिला तूं म्हाका ताजे परस कमी दिता हें कितें आमकांच टार्गेट करप मरे अशें तुमी बी करता कितें करता तें करता तुमकां मागीर सांगता ज्या हावजान उलोवपाचें आहा तें भायर पयलीं उलोवप हें चूक दॅट इज ऑल्सो सॉर्ट ऑफ अ कंटेम्प्ट नॉट करेक्ट ते जाले ते सगळेच हांवें निशेध करतात किंवा अशें केन्ना जालेंच ना प्रोटेस्ट बरें तें सगळें आन्सर दिता तें सोडून आनी कितें उलय तर फाटले आता जो एक इन्सिडंट झाला लास्ट दिंडी त्यांना जे कोण असे फलक कोण दाखयला त्यांनी सर स्वतः माफी मागून मागीर ते प्रकरण मिटयलें तो इशू हांव आतां उलोवपाचो आहा ताजे इशूचेर हांव भायर पयलीं उलोवप सारकें जायना तें उलयतकच तुमचे कडेन हांव सारको बसून उलयता हांवूय म्हजी कितें जी इल्ली स्टडी करून आयिल्लो Vijay, how do you feel the Divya Rani statement that 61% is forest cover? Do you believe in that? 61%. I will, at forest demands, I will give you the exact position of what is on paper and what actually exists. So before that, I will not say it, but I will. I also feel that this is a point worthy of being reacted upon, especially because it comes from the chairperson of the Forest Corporation. I will speak on this during forest demands. त्यांचं टॅक्सी इश्यूचेर कशें जालें टॅक्सी इशूचेर काल सांगला की एअर हॉस्टेसान आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगलें की आपूण येना कित्याक टॅक्सी हांगा एप ओ डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर वचना म्हाका प्रश्न पडलो की ह्या एअर हॉस्टेसीन ताका अशें कित्याक विचारलें ना की 4 वर्सां जालीं तुमी एक टॅक्सी पॉलिसी अजून करपाक कित्याक पावले ना हो प्रश्न आहा हे फक्त एसेंब्लीच्या वेळार मातशें उलयतात मातशें कितें करतात आनी मागीर न्हिदूंक वतात गोवा मायल्स आसतना गोवा टॅक्सी कित्याक सुरवात केली गोवा टॅक्सी म्हणटा ती पेपर जर पळयले आनी रिटर्न्स त्यांनी फायल केले ते पळयले जाल्यार GST फारीक केले जाल्यार इट इज गोईंग इन लॉस सो कित्याक तुमी कित्याक केली दुसरे सायडीन इंडियेची टॅक्सी केल्ली आहा माननीय होम मिनिस्टरान ते इनॉग्रेट केल्या ताजें ऑलरेडी काम सुरवात जाल्लें आहा म्हळ्यार गोवा टू बेळगांव वतलो जाल्यार ती टॅक्सी घेवची पडटा आनी ताणें ऑलरेडी काम स्टार्ट केलां सो कोण करता सो दॅट मीन्स हांकां कांय खबरूच ना कितें चल्लां तें हांगा सो सरकाराच्या दारां भितर सरकार ना सरकार कोणाच्या दारी भोंवता अशें जाल्लें आहा सरकार पयलें जाग्यार ना ते गल्फ ऑफ द वर्ल्ड चालू तेका लागून गोंयकार सुद्दां थंयसर तुमचे कडेन बी कोणें उलोवप केल्लें खूब उलयला न्ही हांवें काल सांगलां मरे तांकां केरला आनी गोंयचे भितर डिफरन्स कितें आनी गोंयचे गोंयकार हांचे डायस्पोरा असोसिएशना बरोबर सरकारान तांकां आनी एम्बसी आनी एक हेल्पलायन बेगींतल्या बेगीन करपाक जाय कांयच करना सरकार आमचे NRI कमिशन नाच ओगी नांवाक आसा सो दीस इज व्हेरी क्लियर आनी तेंच न्ही हांवें पयलीं तुका गॅसाचें सांगिल्लें हे रेस्टॉरंटां बंद पडटलीं आतां गोंयांत रेस्टॉरंटां बंद पडटा पळय आयचो एक दीस वचो मागीर पळय तुमकां कितें परिस्थिती जाता 20% रेस्टॉरंटां मुंबय बंद पडलीं आयचो इंडिया टुडेची फिगर्स आयिल्ले आहा गोंयची परिस्थिती बिकट आहा CMान काल एश्युरन्स दिलें ना सगळें सारकें जाता 1 महिन्याचो स्टॉक हा खंय रे 1 म्हयन्याचो स्टॉक आहा चॅक करून पळया तुमी आज मडगांवा फातोर्डा मतदारसंघात रेस्टॉरंट वाल्यांक सांगल्यार की तुमी डॉमेस्टीक वापरा डॉमेस्टिकाचेर ब्लॅकान चलता डोमेस्टीक वापरूंक मेळना आनी कशें वापरूं येता इलिगल ते वापरूंक तयार ना सो दॅट मिन्स सरकारूच तांकां फोर्स करता इलिगॅलिटी करपाक ही परिस्थिती आहा विजय बाब तुम्ही म्हणा सरकार तुमच्या दारी म्हणलं काल दादी सरकार म्हणपाक लागलो कामां करपाक जाय जावपाक जाय जाल्यार आमदाराक सरकाराच्या दारी वयचें पडटा म्हणून काल सांगला आमदारान सदांच लोकांच्या दारी आसपाक जाय पूण सरकार तुमच्या दारी म्हणून फक्त इलेक्शनाचे पयलींच पयशे कित्याक मुट्टा ते कळना म्हाका सदांच दारांनी दाराचे भितर वचात काळजान वचात पावा सरकार लोकांच्या काळजान ना सरकार लोकांक बोटां दाखयता कितें कितें म्हणटा आनी मागीर जेन्ना एडीट येता तेन्ना डायवर्ट करपा खातीर दुसऱ्यांक टार्गेट करता तें सरकाराची परिस्थिती जाल्ली आहा सरकार मोरली उबोच रावंक शकना
मोरली कॉलॅप्स जाल्लो आनी दुसऱ्यांक बोट दाखयता आपूण साल्वार जावपाक. म्हणजे आता एक सीएमान भितर स्कीम लॉन्च केला ग्राहकाची आनी सीएमान एश्युरन्स केला की 10 तारखेर त्यांच्या बायलांच्या अकाउंटाचेर पयशे येतले म्हणून. सो कितें म्हणजे 10 तारीख जातली न्ही, 10 तारीख जातली. स्कीम कितें काय लोकांनी कितले मेरेन उरपाची हें सगळें पळोवया. खबर नासतना उलोवप न्ही, म्हणजे परत माहिती काडून उलोवया. आणि सर MLA जो फंड मेळटा तेचेर सर कितें MLA आतां फंड बीन काय न्ही, सगळो फंड सीएमाक. आतां काल म्हाका आमी की MLAचो फंड तूं फक्त एग्रीकल्चराक मोडपाक दिया, नो अदर पर्पज, फक्त एग्रीकल्चर. ते कम्युनिटी फार्मींग आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जे म्हणटा कम्युनिटी फार्मींग करपाकूच आमकां दिया म्हणून सरकारान हयशें म्हणिल्लें आहा. आतां पळोवया कितले जातले. इजी ना. 100 कोटी एक हेका मेळटले म्हणून सांगता. 100 कोटी कितें मतदार संघ 100 कोटी 2 दिसांक वतले तुजे. तूं सिवरेज काम एक कामूच 100 कोटीचें आसता. पूण 100 कोटी जाले अशें जायना तें. इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स कॅनॉट बी कावंटेड. कशें जालें मिराबाग 400 कोटी कित्याक 100 कोटीच मोडा मरे बंदारे. 400 कोटी कित्याक मोडटा? 4 पटीन चड कित्याक थंय कळ्ळें तुका?